कोरिंथकारांक पावलोचें दुसरें पत्र. निमाण्यो शिडकावण्यो. चॅप्टर 13. आतां तिसरे फावटी तुमचेशी हांव येवचो आसां. कसलेंय गाराणें रुजूस कोचचेस खातीर दोगां वा तेगां साक्षीदारांचे गोवायकेची गरज. तुमचे मोदें दुसरे फावटी आयिल्लो तेन्ना हांवें सांगलोलें तशेंच आतांय तुमचें मोदें नासतना आदीं पाप केलां तांकां आनी हेरां सगल्यांक सांगतां. हांव परतो येयन जाल्यार हांव कोणाकूच शिक्षा लायनासतना रावचो ना. क्रिस्त म्हजें सवें उलयता म्हूण खात्री जाय तुमकां. तुमचेच सवें तो अशक्त न्हय, पूण तुमचें मोदें तो शक्तिवंत. कित्याक ताका खुर्सार मारलो तेन्ना तो अशक्त आसलो खरें, पूण आतां देवाची शक्ती घेवन तो जिवो आसा. ताच्या एकवटांत आसून ताची अशक्तताय आमीय भोगतांव खरें, पूण ताच्याच एकवटांत आमी जिवे आसतल्यांव आनी तुमच्या बऱ्याक देवाची शक्ती दखल करतल्यांव. तुमी तुमच्या भावार्था प्रमाणें जियेतात जाल्यार पळोवंक तुमचीच तुमी चवकशी करात. तुमचीच तुमी परिक्षा करून घेयात. तुमचें सवें जेजू क्रिस्त आसा म्हूण नकळत तुमी, ना तर तुमचो भावार्थ सारको न्हय म्हूण परिक्षेंतल्यान गमन येता. पूण आमचो भावार्थ जाल्यार सारको आसा म्हूण तुमकां खात्री मेळ्ळ्या आसतली म्हूण हांव पातयेतां. आमी खात्रेचे म्हूण गमून आयलां की ना हाची हांव पर्वा करिना. तुमी मात बरें तें करचें म्हूण देवा लागीं आमी मागतां. आमी खात्रेचे म्हूण दिसून येवचें. हो म्हजो हुस्को न्हय, पूण तुमी सारकें आसा तें करचें. हो एकूच म्हजो हुस्को. स्वताचेर आड वचूंक आमकां कसलीच शक्ती ना, फकत स्वता खातीर आमकां शक्ती दिल्ली आसा. आमी अशक्त जाल्यार जावन दी, पूण तुमी मात शक्तिवंत जाशात जाल्यार आमी खुशाल. तुमी सुदारत वेची म्हूण देवा लागीं आमी मागतां. देखून अजून पयस आसतना हें हांव तुमकां बरयतां. हे परी तुमचेशी येतलो तेन्ना सोम्यान म्हाका दिल्ल्या अधिकारान खोरायेन तुमकां वागोवची म्हाका गरज पडची ना. कित्याक मोडून उडोवंक न्हय, पूण बांदून हाडूंक म्हाका हो अधिकार दिल्लो आसा. संपादनी. निमाण्यो बुदी, नोमान आनी बरे ओत्रेक. आतां भावां भयणीनो तुमचो निरोप घेतां. अदीक सुदारोंक वावरात. बरी बूद दिवन एकामेकाक धीर दियात. एका मनशाची जावंक वावरात आनी तुमचें मोदें शांतीन जियेयात आनी मोगाचो आनी शांतीचो देव तुमचें सवें आसतलो. खरीं भाव भयण कशीं एकामेकाक इश्टागोटीची खुणां दियात. आमच्या भावां भयणींचो नमस्कार तुमकां. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची दयाळाय, देवाचो मोग आनी आमकां एक करून दत्ता तो पवित्र आत्मो तुम्हां सोमेस्तां सवें आसूं. देवाचें उतर हें.